जवाहरनगर आणि जवाहरनगर आज आमचो डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर हाचो स्टॅच्यू जो आसा तो आमी आयज ऑपरेशन केल्लो आसा। हेजेन पयलो बाबासाहेब आंबेडकराचो स्टॅच्यू आशिल्लो पूण कांय कारणांक लागून चड वर्सां जालीं आनी ताचे थोडे कुडके वचपाक लागले। जेन्ना आमची ती कमिटी आसा आमची गांवचे भुरगे आसा तांच्यानी कमिटीन म्हाका एक रिक्वेस्ट केलो आमकां ब्युटिफिकेशन करपाक जाय तशेंच म्हाका लागलो ग्रासाचो एक स्टॅच्यू जाय। तेन्ना हांवें ताका एक वर्सा पयलीं हांवें ताका सांगलें परत म्हाकाय दिसलें बाबा हो आमचो जो बाबासाहेब आंबेडकर आसा तो चड आसा ताका लागून आमी ग्रासाचो घालया आनी ताका एक वर्सा पयलीं सांगून आयज ताका हांवें गोंयचें उत्तर आहलें तें पुरें केलां आनी जाता ती भाशेन म्हजे लागीं जाता ती भाशेन हांवें ताका तो ग्रासाचो स्टॅच्यू आसा तो हांवें आमकां खबर आसा बाबासाहेब आंबेडकर म्हणल्यार एक व्हडलो इंडियेचो म्हाका दिसता कॉन्स्टिट्युशनल जे रायट जे कितें ताणें बरयले तेन्ना ताणें आमच्या समाजा पासून बारीक समाजा पासून ताणें तो वावर केलो ताका लागून म्हाका दिसता ऑल इंडिया लेवलाचेर ताका मानतात आनी हे बारीक लोकांक जावं SC ST OBC हे बारीक लोकांक फुडें काडपाक जावं आमचे रिजर्वेशन दिवपा खातीर हो वावुरलो। जेन्ना आयज आमी कितें तर रिजर्वेशनाक एड्युकेशन वो बाकीचे जे जॉबाक कितें आमकां हें मेळटा जॉब मेळटा जाल्यार रिजर्वेशनाक मेळोन हे आमचे जायते भाव जे ल्हानचे गरीबांतले गरीब जे आमचे जायते वोट लेवलाचेर पावलेले आसा। हांव ताचे लागून खरेंच हांव बाबासाहेब आंबेडकराक सॅल्यूट करता कित्याक ताणें बारीक लोकांक आमच्या पयलीं आयज हांगासर आमच्या कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक बाबासाहेब आंबेडकर एक ब्रासाचो म्हाका दिसता हांव नको गोंयान आसा जाल्यार म्हाका खबर ना पूण तरी आसतना म्हाका दिसता ब्रासाचो आमची कोर्टाली कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज आमी उबो केल्लो आसा आनी ते आमच्या लोकांक दिल्लो आसा। की आंबेडकर स्टॅच्यूचे कमिटी लोक म्हजे कडेन येयलेले पयलीं तेन्ना सांगलें की कितें सर तुमी आमकां कितें ते हेल्प करतले तेन्ना हांवें म्हटलें तुमकां कितें करपा जाय ते म्हटलें की आमकां असो फावंडेशनाचें करपा जाय आनी तेजी स्टॅच्यू जी आसा पितलाची ते MLA दिता हांवें म्हटलें की इमिडिएटली ते तुमकां कितें जाय करता तो आज ते दीस आसा ती ओपनिंग करपाची ते बरे भशेन जाले आनी हांगाच्या जुवारी नगरचे जे लोक आसा आनी फूल आख्खे गोवांचे जे पिछडा वर्ग म्हणटा ते लोक आज म्हाका दिसता की खूब बरं हॅपी जातले की असो दीस तांकां येतले की बरे डेव्हलप जातले आनी लोक तांकां सपोर्ट आसा। आमी म्हणटा की सगळे लेवलान सगळे फुडें सरपा जाय सगळे लोक अशें म्हणटा आजच्या दिवस कन्नडा BJP कन्वीनर मोहन शेट्टी आज म्हणूंक सोदता हांव आज तेरे आंबेडकर साहेब तेरे नासतले
आमचे जे पिछडे म्हणटा शेड्यूल कास्ट कितें म्हणटा ते हे लेवलार पावचे नासले कित्याक तो ज्ञानी म्हणून अंतर्ज्ञानी म्हणून सांगूंक जाता कित्याक तेन्ना तेणी कितें आमची संविधानाची कॉन्स्टिट्युएन्सी बरयला तो जाणातलो फुडें कितें जाता म्हणून मिन्स तेच्या बद्दल ते सगळें बरोवन जाला तेका लागून हे आजचे दीस आमचे सगळे शेड्यूल कास्ट कितें आसा आमचे पिछडे वर्गाचे कितें म्हणून आमी सांगता तेचे बद्दल आज कोणाक प्रॉब्लेम जावंक ना मिन्स गव्हर्मेंट सर्वंट जावं दी या खंयची लेवलार प्रॉब्लेम कांयच जावंक ना बिकॉज ऑफ द आंबेडकर आनी आंबेडकर देव म्हणून सांगूच एक्चुअली देवाकून सुबेज तो नासल्यार आजची हे सिच्युएशन जावची आनी हेंचे फुडें म्हाजी हे म्हणूंक सोदता कॉस्ट वायज आसून उपकारना कॉस्ट वायज आसल्यारूच आमकां प्रॉब्लेम जाता आमचे हितून कॉस्ट वायज काडून उडोवंक जाय सेकंड थिंग आमची गोंयान आंबेडकर भवन ना म्हाजी एक म्हणणें आसा आमची गव्हर्मेंटा कडेन एक आंबेडकर भवन जावंक जाय म्हणून आनी स्पेशली हांव रिक्वेस्ट करता आमचे अँटनी बाब हेचे बद्दल तेणे प्रिकॉशन घेवंक जाय आनी फुडें सरूंक जाय म्हणून सगळ्यांक आजच्या दिसाक शुभेच्छा म्हणून सांगून म्हाजी दोन उतर सोंपयता.